हांव चांदोचो म्हजें नांव मिनिनो गोम्स मिनोश मुडा थोडे जाण मून म्हणटात. कब्राल बाबा तुका हांव एक रिक्वेस्ट करता, तूं म्हणटा कोल हाड जाल्यार मिन्स आमकां लायटी मेळटली, तो तुगे कोलूय नाका आनी तुमी तुजी लायटूय नाका. आमी भुरगेपणा सावन लायट आसतना वयर आसतले, आनी तूं हें जायन तुका सगळे कडेन तुवचे मोदी पडत. सेकेंडली तूं म्हणटा लोकांक ट्रक लायतलो, ट्रक दितलो, जॉब दितलो, मनशां हेल्थ बॉल लंग्स बी हें जालें जाल्यार ते केसलो फायदो. ते भुरगीं विचारतलीं तुवें कितें केलें काय म्हूण आमकां. आं वास्को जालो तसलें आमकां हें करूं नाका. आं प्लीज तुका उपकार मागून हें मागता, तूं म्हाका वळखता जायतो. थँक्यू.